आज जे रुद्रेशाचेर कारवाई जाली घडये विश्वजीत राणे रॉंग आसूय शकता आसाय पूण घडये रुद्रेश चुकलो काय कितें होय एक चर्चेचो प्रश्न आसा। दोन्ही हेचेर चर्चा जावं जाय कारण जी एक्शन ज्या पद्दतीन राणेन घेतली ही चुकूच आसा। खंयच्या ऑफिसराचो असो इन्सल्ट करप सगळ्या मिडिया फुडें बी म्हणजे आपूण आनी एक सामको सिन्सियर मिनिस्टर सामको कार्यक्षम मिनिस्टर हे दाखोवपा खातीर ते हे अशें करता। पूण त्याच बरोबर हो रुद्रेश आमच्या गांवचो म्हाका तेचे विशयी इतलो अनुभव बरो ना कारण आज जर विश्वजितान म्हटलां की तो लोकां कडेन बरो वागना उलयना जाल्यार म्हाका तर स्वताक हो अनुभव आसा। हो भुरगो अशी चड्डी हातीन धरून ग्रावंडार खेळपा येतालो इतलो ल्हान आशिल्लो तेन्नाच्यान आमी हेका खेळयला बिळयला असो। पूण म्हाजी आई जेन्ना बरी ना जाली तेन्ना हांवें 10 हेका फोन केले। म्हाका हेची गरज नाशिल्ली पूण आईक दिसतालें आईक कोणी सांगलें की रुद्रेश बरो दोतोर आसा आमच्या गांवांत अशें। आई म्हाका सामकी न्हिदलेल्या जाग्यार सांगपाक लागली की ताका म्हाका तो रिपोर्ट दाखय तो कितें म्हणटा तो पळय म्हाजो रिपोर्ट दाखय। हांवें सुभाष च्यारी कडल्यान फोन घेवन हेचे 10 फोन हेका केले। तेजे उपरांत एक्सिडेंटली म्हणटा तसो म्हागेलो भाव ताका एक दीस जीएमसीन मेळ्ळो थंय ताणें ताजो इन्सल्ट केलो। हो आमच्या गांवचो पूण हाका इतली एरोगन्सी इतलं तेच्या मस्तकाक हें मारलेलें की त्यामुळे हाका आमी सपोर्ट करप काय कितें। राण्यान रॉंग केलें राण्याचें मेथड हो चुकीचोच सगळें मान्य। त्याच बरोबर ह्या भुरग्याचो म्हाका तरी अनुभव आसा। आमच्या गांवांत कोणी कितें सांगू पूण जेन्ना जेन्ना हांवें गांवांत कोणा कडेन उलयल्या ते म्हणटा घरा कडेन वयतकीर दारूच काडिना तो मेळत ना। हो म्हाकाय अनुभव येयला म्हणून हेचें समर्थन करता आसतना आमी होय विचार करपा जाय। आज एखादो तेची चूक नासत तो इनोसंटूच आसत राण्याची कार्यपद्दती चुकलेली आसत पूण हो भुरगो इतलोय सोंपो ना। आमी पळयलां हांव म्हाज्या गांवांत आसा तो आनी आतां हे तुमी आमच्या ग्रुपार पळय कोण कोण ताका सपोर्ट करता तुमी खूब ल्हान आसा। हो येदोसो आसतनाच्यान आमी हाका खेळयला पळयला आंगार म्हणटा तो। पूण जेन्ना हो दोतोर जालो तेन्ना हेच्या तकलेक कितें जालें हांव नकळो हो म्हाका स्वता अनुभव येयल्लो आसा। आमी शाळेन सरस्वती पुजन केलें सुरू कित्याक हे भुरगे शिकून वयर सरले हेच सगळे भुरगे त्याच शाळेन शिकलेले आनी आमच्या गांवांत इंजिनियर जाले डॉक्टर जाले मामलेदार कलेक्टर बरे बरे भुरगे शिकले। तेन्ना सरस्वती पुजन बंद जाल्लें आमी चालू केलें कित्याक सरस्वतीचो आमच्या गांवार एक कृपा उरची म्हणून। आज पर्यंत ह्या भुरग्यान थंय पांय सुद्दां दवरूं ना म्हाजे तर पळोवण्यांत ना पूण तरी आसतना हांव त्या सरस्वती देवी कडेन मागता की ह्या हितूंतल्यान ताका सोडून ताका परत हो एक ताका धडो मनशान दोतोर जालो इंजिनियर जालो ज्या फिल्डान तूं वयता तेन्ना समाजाचें रीण आसता तें आपणें खंय तरी हें रीण फारीक करूं जाय। समाजाचें तूं देणें आसता जेन्ना तूं एरोगंटली वागता समाजा कडेन ह्याच समाजांतल्यान तूं येयला आनी तूं दोतोर जाला तो लोकां खातीर। जेन्ना तुज्या दारान कोणी येता तेन्ना तुवें ट्रीट करता आनी तो देव मेळना पूण दोतोर हो देव आसतात म्हणून तो तुजे कडेन येता। तुमी पयलें आसतलें गव्हर्मेंट सर्वंट आसलेलो मोहनदास दोतोर आसा फोंड्या दुर्गा भाटां गजानन नायक आसा इतले डावन टू अर्थ म्हणटा तशें ते इतले लोकांक हेल्प करता। केन्नाय तूं तेच्या दारां वता आमी बाळूक घेवन एक दीस रातचे गेल्ले दोतोर भायर सावन येवन असो चड्डेर आशिल्लो आनी बांदेनाचेर येवन ताणें बाळूक ट्रिटमेंट केली आनी तुमी तें दारूच उगडिना। खंयच्यान राणें चुकलां अशें आमी म्हणूं शकता। घडये तूं तुजी आयज चूक ना आसता पूण तूं जन्मभर जसो वागला तेचें हें एक तुका हें लेसन आसा। हांव तरी म्हणटा की हो लेसन हो धडो तूं घे आनी खंय तरी तुजें वागणें बदल सौम्य जा। तुजी सर्वीस देवान कडेन हांव मागता सर्वीस तुजी परत मेळची तूं लोकांच्या सेवेन हजर जाता तूं सिन्सियरली काम करता आसत पूण जो एरोगन्सी तुजे कडेन आसा ही चूक आसा। म्हणून हें एकदा तरी मनशाक चान्स मेळो जाय माफी मेळो जाय जेणे करून सुदारपाक ताका एक चान्स पडो जाय हो तुका पडचो अशें हांव देवा कडेन मागतां।